नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज नवी दिल्लीत नामनेच्या अर्थतज्ञां वांगडा संवाद सादतले. बिमस्टेक दुसरी बे ऑफ बंगाल इनिशिएटिव्ह फॉरेन मिनिस्टर्स रिट्रीट आज नवी दिल्लीत सुरू जातली. वैजकीय महाविद्यालयात रूपांतरीत केल्ल्या सध्याच्या जिल्लो आनी संदर्भ हॉस्पिटलाक केंद्र सरकारा कडच्यान निधी मेळत रावतलो अशें भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्रालयान स्पश्ट केलां. आनी टेनिसांत भारताचो एन श्रीराम बालाजी आनी इक्वेडोराचो गोंझालो इस्कोबार हांणी दादल्यांच्या उपांत्यपूर्व फेरयेंत प्रवेश केला. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज नवी दिल्लीत नामनेच्या अर्थतज्ञां कडेन संवाद सादतले. आगामी केंद्रीय अर्थसंकल्पा खातीर ते तांचे विचार आनी सुचोवण्यो जाणून घेतले. अर्थतज्ञां व्यतिरिक्त उपाध्यक्ष सुमन बेरी आनी निती आयोगाचे हेर सदस्यां सयत वेगवेगळ्या मळांतले तज्ञूय ह्या बसकेक हजर रावपाचे आसात. संसदेचे अर्थसंकल्पीय अधिवेशन 22 जुलयाक सुरू जातले आनी अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन 23 तारखेक 2024-25 केंद्रीय अर्थसंकल्प लोकसभेत सादर करतली. नरेंद्र मोदी सरकाराच्या तिसऱ्या कार्यकाळांतलो हो पयलो अर्थसंकल्प. फाटल्या म्हयन्यांत संसदेच्या दोनूय सभागृहांच्या संयुक्त बसके वेळार राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी हो अर्थसंकल्प सरकाराच्या दूरगामी धोरणांचो आनी फुडाराच्या दृश्टिकोनाचो प्रभावी दस्तावेज थारतलो अशेंच म्हणिल्लें. मुखेल अर्थीक आनी सामाजीक निर्णया वांगडाच अर्थसंकल्पात जायती इतिहासीक पावलां पळोवंक मेळटलीं अशें ताणें सांगलें. लोकसभा वेंचणुकेक लागून अंदू फेब्रुवारींत अंतरीम अर्थसंकल्प सादर केल्लो. भोवक्षेत्रीय तांत्रीक आनी अर्थीक सहकार्या खातीर बिमस्टेक दुसरी बे ऑफ बंगाल इनिशिएटिव्ह फॉरेन मिनिस्टर्स रिट्रीट आज नवी दिल्लीत सुरू जातली. परराष्ट्र मंत्रालयान म्हायती दिल्या की ह्या कार्यावळींत परराष्ट्र मंत्री एस जयशंकर आपल्या बिमस्टेक समकक्षांचे येजमानपदार आसतले. ह्या कार्यावळींतल्यान बंगालाच्या उपदर्यांतल्या प्रदेश आनी किनारी भागात गुंतवणूक करपाक ह्या क्षेत्रांत समूहाच्या सदस्यांक सुरक्षा, जोडणी, वेपार आनी गुंतवणूक ह्या मळार सहकार्य वाडोवपाची संद मेळटली. बिमस्टेक परराष्ट्र मंत्र्याच्या रिट्रीटाची पयली आवृत्ती बँकॉक, थायलंडात फाटल्या वर्सा जुलयात जाल्ली. बिमस्टेक हो दक्षिण आनी आग्नेय आशियांतल्या 7 देशांचो बहुपक्षीय सहकार्याचो गट. उत्तर प्रदेशात फाटल्या 24 वरांत पावसा संबंदीत अपघातात उण्यांत उणे 22 जाणांक मरण आयलां. मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आयज तराई वाठारांतल्या श्रावस्ती जिल्ल्यांतल्या हुंवारग्रस्त वाठाराक भेट दिवपाचे आसात. प्रतापगडात 11, सुलतानपुरात 6 आनी चंदौली जिल्ल्यांत 5 जाणांक वीज पडून मरण आयलां अशें आमच्या खबराकारान सांगलां. मैलानी जंक्शन ते गोंडाक जोडपी रेल्वे मार्ग उदकापना गेल्यान बाराबंकी ते गोंडा, बहराईच आनी नेपाळांतल्या शिमेवयल्या जिल्ल्यांक जोडपी एल्ग्लीन पुलाच्या रस्त्यावयल्या पुलाक चिरो गेल्यात. बचाव आनी मदत दळान 10,000 परस चड लोकांक सुरक्षीत सुवातेर व्हेल्यात. वैजकीय महाविद्यालयात रूपांतरीत केल्ल्या सध्याच्या जिल्लो आनी संदर्भ हॉस्पिटलांक केंद्र सरकारा कडच्यान निधी मेळत रावतलो अशें भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्रालयान स्पश्ट केलां. केंद्रीय भलायकी सचिव अपूर्व चंद्रान हे संबंदी राज्यांक आनी केंद्रशासीत प्रदेशांक पत्र बरयलां. ह्या 157 वैजकीय महाविद्यालयां आतां मेरेन 108 महाविद्यालयां सुरू जाल्यांत अशें भलायकी मंत्रालयान सांगलां. मान्यता प्राप्त 157 महाविद्यालयांतल्यान 40 महाविद्यालयां म्हत्वाकांक्षी जिल्ल्यांनी आसात. जिल्लो हॉस्पिटलाक घटमूट करपाक आनी सुदारपाक आनी नवे वैजकीय महाविद्यालयां सुरू करपाक केंद्रीय निधीचो आदार दिवपा खातीर 2014 वर्सा केंद्र पुरस्कृत येवजण सुरू केल्ल्याचें मंत्रालयान म्हळां. वैजकीय महाविद्यालयांची संख्या वाडोवपा खातीर सरकार एकवटीत यत्न करता अशें मंत्रालयान सांगलें. सध्या देशांत 706 वैजकीय महाविद्यालयां आसात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी व्हिएना हांगा ऑस्ट्रियाचे चान्सलर कार्ल नेहमेर हांचे कडेन उलोवणी करून द्विपक्षीय संबंदांच्या वेगवेगळ्या आयामांचेर चर्चा केली. तातूंत वेपार आनी गुंतवणूक, विज्ञान आनी तंत्रगिन्यान, हरीत उर्जा, AI, स्टार्टअप, पर्यावरण आनी हवामान बदल, सांस्कृतीक सहकार आनी लोकां मदलो संबंद हाचो आस्पाव जाता. तशेंच फुडाऱ्यांनी परस्पर हिताच्या प्रादेशीक आनी जागतीक प्रस्नांचेर विचारांचें आदान प्रदान केलें. बसके उपरांत पत्रकार परिशदेंत मोदी हांणी सांगलें की हवामान बदल आनी आतंकवादा सयत आज मनीसजाती मुखार आशिल्ल्या व्हडल्या आव्हानां विशीं तांणी चर्चा केल्या. तांणी सांगलें की आंतरराष्ट्रीय सौर आघाडी, आपत्ती प्रतिरोधक मुळावी बांदावळ आनी जैव इंधन युती सयत भारताच्या उपक्रमांत ऑस्ट्रियाक आमंत्रीत केलां. लोकशाय आनी कायद्याचें राज्य ह्या सारक्या मुल्यांचेर विश्वास दवरप ही भारत ऑस्ट्रिया संबंदाची घट बुन्याद आसा अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें. परस्पर विश्वास आनी सामायिक हितसंबंदाक लागून संबंद घट जातात अशें तांणी म्हळें. मोदी हांणी सांगलें की आपूण आनी चान्सलर नेहमराची खूब फलदायी चर्चा जाली आनी तांणी परस्पर सहकार्याक आनीक घटमूट करपा खातीर नवी शक्यताय थारायल्या. तशेंच युक्रेन आनी अस्तंत आशियांतल्या परिस्थिती सयत संवसारांतल्या सगळ्या संघर्शाचेर सविस्तर चर्चा केल्या अशें मोदी हांणी म्हळें. ताचे आदीं व्हिएनांत प्रधानमंत्री मोदींक औपचारीक येवकार दिलो. 2 राष्ट्रांच्या भोंवडेच्या दुसऱ्या दौऱ्यांत काल ते मॉस्कोच्यान व्हिएनाक पावले. थंय पावतकच तांकां भारतीय समाजांतल्या लोकांनी उमेदीन येवकार दिलो. 41 वर्सांत भारतीय प्रधानमंत्र्यांची ऑस्ट्रियाची ही पयली भेट. मजगतीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल व्हिएना हांगा ऑस्ट्रियाचे फेडरल अध्यक्ष अलेक्झांडर व्हॅन डेर बेलेन हांची भेट घेतली. भारत ऑस्ट्रिया सहकार वाडोवपाचे मार्ग आनी संवसारीक प्रस्नांचेर दोनूय फुडाऱ्यांनी चर्चा केली.
तशेंच पर्यावरण शाश्वतता, ग्लोबल वॉर्मिंग आनी हवामान बदलाच्या कृतीविशीं विचारांचें आदान प्रदान केलें. आपली रशिया आनी ऑस्ट्रेलियाची भोंवडी सोंपोवन प्रधानमंत्री नवी दिल्लीत पावले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. केंद्रीय भलायकी मंत्री जगत प्रकाश नड्डा हांणी डेंग्यू प्रतिबंध मंत्रालयाच्या वरिश्ठ अधिकाऱ्यांकडेन चर्चा केली. नवी दिल्लीत पत्रकार परिशदेत उलयतना तांणी सांगलें की डेंग्यूचो प्रसार जावचो न्हय हे खातीर मंत्रालय येवजण तयार करता आनी राज्यां कडेन समन्वय सादता. भलायकी मंत्रालय 24 तास डेंग्यू हेल्पलायन सुरू करतले अशें सांगून फुडल्या 4-5 दिसांनी राज्यांक तशी हेल्पलायन सुरू करपाक सांगतले अशें तांणी म्हळां. भलायकी मंत्रालय, शिक्षण, गृहनिर्माण आनी शार उदरगत ह्या सारक्या मंत्रालयां आंतर क्षेत्रीय आनी आंतरविभागीय बसका घेवन येवजणेचे समन्वय करतले अशें नड्डा हांणी मुखार म्हळें. तशेंच फुडल्या 2 दिसांत सगळ्यात चड डेंग्यू दुयेंती आशिल्ल्या राज्यां कडेन नड्डा बसका घेतले. टेनिसांत भारताचो एन श्रीराम बालाजी आनी ताचो जोडीदार इक्वेडोराचो गोंझालो एस्कोबार हांणी काल सांजवेळा जर्मनींतल्या ब्रॉन्झविक हांगा जाल्ल्या ब्रावो ओपन चॅलेंजरांत दादल्याचे दोट्टी उपांत्यपूर्व फेरयेंत प्रवेश केलो. अव्वल मानांकीत आशिल्ल्या भारतीय इक्वाडोर ह्या जोडयेन बोरिस आरियास आनी फेडेरिको झेबोलॉस ह्या बोलिव्हियन जोडयेक 6-3, 6-0 अशा सरळ सेटांनी हारयले. आज सांजवेळा उपांत्यपूर्व फेरयेंत तांची लढत ब्राझीलाचो मार्सेलो डेमोलिनर आनी अर्जेंटिनाचो गिलेर्मो डुरान हांचे मदीं जातली. मजगतीं दादल्याच्या एकेरी सर्तीच्या प्री क्वॉर्टर फायनलींत अर्जेंटिनाच्या पेद्रू कॅचिना कडेन 4-6, 5-7 अशी हार खावन भारतीय खेळगडो सुमीत नागल सर्तींतल्यान भायर पडलो. फुटबॉलांत आज सकाळीं डॉर्टमंडांत जाल्ल्या दुसऱ्या उपांत्य फेरयेंत नेदरलँडाचेर 2-1 अशें रोमांचक जैत मेळोवन इंग्लंड UEFA युरोपियन चॅम्पियनशीप 2024च्या अंतीम फेरयेंत पावला. इंग्लंडाचो बदली खेळगडो ऑली वॉटकिन्स हांणी 90व्या मिनटार नाट्यमय जैत मेळोवन दिलें. झेवी सिमन्सनाच्या केल्ल्या लांब पल्ल्याच्या स्ट्रायकान डच संघान सुरवातीक आघाडी घेतली. उपरांत इंग्लंडाचो कर्णधार हॅरी केन हांणी पेनल्टींतल्यान बरोबरी करून जैत निश्चित केलें. ह्या म्हयन्याच्या 15 तारखेक इंग्लंड स्पेना आड खेळटलो. उत्तराखंडांतली बद्रीनाथ यात्रा काल दुसऱ्या दिसा खंडीत जाल्या. चमोली जिल्ह्यात 2 सुवातेर बद्रीनाथ राष्ट्रीय महामार्ग ठप्प जाल्या अशी माहिती आकाशवाणी प्रतिनिधीन दिल्या. चमोली जिल्ह्यातल्या बद्रीनाथ राष्ट्रीय महामार्गाचेर पाताळगंगा लांगसी बोगद्या लागसार जाल्ल्या भूस्खलन लागून येरादारी ठप्प जाल्या. काल सकाळी जोशीमठ लागसार दरड कोसळिल्ल्यान बद्रीनाथ राष्ट्रीय महामार्ग ठप्प जाला. उपरांत बद्रीनाथ यात्रा थांबयली. पुलीस आनी प्रशासना कडल्यान यात्रेकरूंक सुरक्षीत सुवातेर थांबयतात. मजगतीं फुडल्या कांय दिसांनी राज्यांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी व्हड्या प्रमाणांत पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. घटस्फोट घेतिल्ल्या मुसलमान बायलेक घोवा कडच्यान भरण पोशण मेळपाचो अधिकार आसा अशें सर्वोच्च न्यायालयान दिल्ल्या निकालाची भाजपान तोखणाय केली. नवी दिल्लीत प्रसार माध्यमांनी केल्ल्या प्रस्नाक जाप दितना पक्षाचे प्रवक्ते सुधांशू त्रिवेदी हांणी मुसलमान बायलां खातीर हो निकाल व्हडली थाकाय अशें म्हणून बायलांक खंयच्याय धर्माचो विचार करिनासतना सन्मान दिवपाचो निर्णय अशें म्हळें. 1985च्या शहाबानो प्रकरणाचो उल्लेख करून तांणी काँग्रेस सत्तेर आयली तेन्ना पक्षान राज्यघटनेचेर वेगवेगळ्या तरांनी हल्लो केलो असो आरोप केलो. तत्कालीन काँग्रेस सरकारान शहाबानो खटल्यातल्या सर्वोच्च न्यायालयाचे निकाल रद्द करून संविधानाचो अवमान केला. तातूंत न्यायालयान मुस्लीम बायलांच्या पोटगीचो अधिकार कायम दवरिल्लो अशें तांणी सांगलें. सर्वोच्च न्यायालयाच्या आयच्या निर्णयाक लागून 39 वर्सां आदींचो धोको पयस जाला अशें तांणी म्हळां. 2024 वर्साच्या राष्ट्रीय गोपाल रत्न पुरस्कारा खातीर नामांकनां 15 जुलय सावन सुरू जातली. नामांकनाची निमणी तारीख 31 ऑगस्ट आसतली. राष्ट्रीय पुरस्कार पोर्टला वरवीं ऑनलायन नामांकनां सादर करूं येतात. 26 नोव्हेंबराक मनयतात त्या राष्ट्रीय दूध दिसा निमतान हे पुरस्कार दितले. राष्ट्रीय गोपाल रत्न पुरस्कार वेगवेगळ्या विभागांनी दितले. ह्या पुरस्कारांत गुणवत्तेचें प्रमाणपत्र यादस्तीक आनी 2 लाख ते 5 लाख रुपया मेरेन रोख इनाम आसता. दूध उत्पादक शेतकार, दूध सहकारी संस्था, दूध उत्पादक कंपनी, दूध शेतकार उत्पादक संघटना आनी कृत्रीम गर्भधान तंत्रज्ञांक प्रोत्साहन दिवपा खातीर राष्ट्रीय गोपाल रत्न पुरस्कार दर वर्सा भेटयतात. भारतीय हवामान खात्यान ह्या म्हयन्याच्या 14 मेरेन कोंकण आनी गोंय, मध्य महाराष्ट्र आनी दर्यादेगेवयल्या कर्नाटकांत व्हड ते घोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. तशेंच फुडले 3 दीस गुजरातात दडकांनी पावस पडपाचो अदमास आसा. आयएमडीन सांगला की आयज उपहिमालयन अस्तंत बंगाल, सिक्कीम, मेघालय आनी बिहारांतय खूब घोग्यांनी पावस पडपाची शक्यताय आसा. उदेंत उत्तर प्रदेश आनी उदेंत मध्य प्रदेशांत आयज खूब घोग्यांनी पावस पडूं येता. फुडल्या 5 दिसांत हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, जम्मू काश्मीर, लडाख, गिलगीट, बालिस्तान, मुझफ्फराबाद आनी उदेंत राजस्थान तशेंच शेनवारा मेरेन पंजाब, हरियाणा, चंदीगड आनी दिल्ली हलको ते मध्यम प्रमाणांत पावस पडपाची शक्यताय आसा. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज नवी दिल्लीत नामनेच्या अर्थतंत्र्यां वांगडा संवाद सादतले. बिमस्टेक दुसरी बे ऑफ बंगाल इनिशिएटीव्ह फॉरेन मिनिस्टर्स रिट्रीट आज नवी दिल्लीत सुरू जाता. वैजकी महाविद्यालयात रूपांतरीत केल्ल्या सध्याच्या जिल्लो आनी संदर्भ हॉस्पिटलाक केंद्र सरकारा कडच्यान निधी मेळत रावतलो अशें भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्रालयान स्पश्ट केलां.
आनी खेळांत टेनिसांत भारताचो एन श्रीराम बालाजी आनी इक्वेडोराचो गोंजालो एस्कोबार हांणी दादल्यांच्या उपांत्य फेरयेंत प्रवेश मेळयला. आनी इतल्यान राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.